नमस्कार, म्हजो इश्ट साईश पायणेकार हाणें कोरोनाच्या ह्या दिसांनी फेसबुकाचेर जे कवितांक आव्हान दिवन एकामेकाच्यो कविता वाचपाचें चल्लां, ताचे खातीर म्हजें नांव सुचयलें. देखून खूब खूब वर्सांनी एक कविता तुमचे मुखार सादर करपाचें धाडस करता. आनी त्याच बरोबर म्हज्यो कॉलेजींतल्या दिसांनी जो आमचो पंगड आशिल्लो त्या पंगडांतली दोग जाण माया, एक माया सरदेसाय आनी दुसरें माया भांगी तेन्नाच्या आतांचे माया कामत, हांणी आपल्यो कविता सादर करच्यो म्हूण तांकां आव्हान दिता. म्हज्या कवितेचें नांव आसा द वॉल. अजुनूय म्हणटात खंय कांय जाण तिका वणत, चार बांदल्यार संवसार सुरू जाता, आनी एकटीच आसल्यार ज्ञानेश्वरी. कोण कोणाक चलयत नेम ना, चार वण्टी मदीं संवसार चलता आनी तिकाच चलयल्यार संवसार धांवता ईश्वरी चमत्कारा फाटल्यान. ज्ञान थंयच उरता. बुन्यादीच्या फातरावरी जमनी पोना इनविजिबल, जय जयकार फकत ईश्वराचो. बामण बुद्धी मदीं आस्पान घेवन गिन्यानाक सोपोवपाचो. वण्टीक काने आसतात खंय? आसतात खऱ्यांनीच, कारण हांवें आयकलां वणत खंय कांयच आयकना. अंदरले स्वास घुसमटिल्ले हावेस खोटांनी मुसटिल्लो पुरुशार्थ बलात्काराच्यो किळांच्यो आनी उशें दामून तडफड आयिल्ल्यो व्यर्थ धडपडी लेगीत. ना कान, ना नाक, ना दोळे, ना तोंड, मोनी कुड्डी भेड्डी व्यथा. भायले वटेची वणत मात सर्वार्थान सार्वजनीक. फ्रस्ट्रेशन थुकात, डिप्रेशन मुतात, संवसारावेली सगळी तिळक हागून पसून वचत. येतात इलेसांवां, जात्रा, समारंभ, सुवाळे, तेन्ना लोक विसरत ह्या भंयान तिचेर येवन जातात विराजमान सगळ्योच देव देवता आनी लिडर्स बिडर्स, आनी याद करून दितात आमकां आमच्या जोत्या व्हाणाच्या लायकेची, फ्युडल मायंडेड गुलामीची, प्रामाणीक जिणेंतल्या असहायतेची आनी आमच्या विजनरी गिन्यानाच्या सुवातेची. ही म्हणत भितरले वाटेन म्हजो जीव खाता आनी भायले वाटेन करता म्हाका एक निर्लज्ज कुचकामी जितो जिवो सांगाडो. जात्रेच्या मांडावेलो तो चावयेचो बावलो, टुकुटुकू टुकुटुकू नाचपी खेळपी तांच्या हातांतले सलामे इश्क खेळणे. आनी आतां आयल्या एक नवी वणत, दी वॉल, म्हज्या तोंडाचें खंय पुस्तक. आनी ताचें पानन पान जगार घालपी म्हज्या खाजगी जिणेचो, सुप्त गुप्त गुणांचो, भौशीक सुवाळ्याचो, आंतरीक उमाळ्याचो, कळवळ्यांच्या वळवळ्यांचो आनी लिपोवन दवरिल्ल्या सुप्त वृत्ती प्रवृत्तींचो विंडो डिस्प्ले करपी दी मॉल. हांगा भायर भितर कांय ना. माडार येता भार तसो खेळटात कोण, शिगमो नाचतात कोण, जागोर गायतात कोण, रणवाले कोणाची कट्टी घालून नाटकां, कोणाची सवंगां जावन कातरां. कुसळां सोदीत नाच मुसळांचे, बेभान उतरां मुखीत काले चिखलाचे. कार्नवाल, इंत्रुज, धालो, फुगड्यो सगळेच अवसर एकाच माडार. कोणे कोणार निसरचें, घसरचें, कमरेचें सोडून जाय थंय मनसोक्त चडचें. नागड्या उगड्याच्या जमातींत मनोवचें फेस्त नागड्यांचें आनी काडचें पुरसांव बुरसटिल्ल्या मखमली वृत्ती प्रवृत्तींचो ह्या मुक्तांगणांत दी वॉल. हांगाय बी तशीच सगळी हळशी कांगार घेवन, ना कान, ना नाक, दोळे, ना तोंड, कोण आयकतलो तिची मोनी कुड्डी फेड्डी व्यथा. काळा प्रमाण कुरपणे इतलोच कितें तो फरक, काल वणत आनी आयज दी वॉल. इज इट अल्टिमेटली डिजनरेटिंग सोसायटीज द ग्रेट फॉल?